डायलोसीस येयले न्हू आज आमकां डायलोसीस कमी प्रमाणान मेळ्ळा सांगता कित्याक सकाळीं आमी 6 पावता 6 पावल्यार हांगा उदक ना डायलोसीस युनिटा उदकांत थेंब ना मागीर हांवें त्या टॅक्निशनाक काडलो आनीक धाडलो पळोवन येवं जाल्यार खंय थिंगा टाकयांक एक थेंब उदक ना आनी समर्सेबल पंप खंय तो ड्राय घुंवता तेजो कोणें वाली ना अशें दिसून येता न्हू हेजे व्हडलें आमगे क्रिटिकल पेशंटाक उदक ना म्हळ्यार हें कितें चल्लां कांय कळना आनी मागीर येवन तेणी खंय सेक्युरिटी विचारल्यार ते सांगता खंय तूं आनी चड उलयनाका मातशें म्हळ्यार प्रेजेंट आहा तो मनीस तुमगे टेक्निशियन तो तूं आवाज करनाका तें काम आमचें न्हू आमी वयल्यान तुमचेर उपकार करता म्हणून तें काम आमचें न्हू म्हणून आतां तें काम कोणाचें तें कळोवंक जाय न्हू आतां तुमी एक टॅक्निशियन भुरगो दवरात टायम टू टायम उदक दिवपाक हें करपाक आमकां त्रास जाता आज आमी थंय 40 मिनटां कमी लावन भायर सरला तिका म्हणजे कमी लावन म्हणजे आमचे ते जाणटे कोण उरता न्हू फाटल्यान आमी टायम लेस करून आज भायर सरलाय 40 मिनटां म्हणजे कशें कितें टायम 40 मिनटां टायम म्हळ्यार मिन्स 3.5 वरां 4 वरां अशें करून डायलोसीस आमकां टायम तो तें कितें जालां आतां जाणटी मनीस येवन थंय बसले आसा आमकां बरें दिसना न्हू मागीर 40 मिनटां आमगे लेस जाली ती घाली पूण हे कित्याक अशी पाळी आयली ही पाळी उदक नासून आयली न्हू उदक जाय पडटा ताका कंपल्सरी उदक ना जाल्यार हें चलना आतां थोड्यांक कितें केलें पळय तेमी तें ल्हान बेश्टेंच उरलें तांकां बड्यांक गुटलायलो कळटा आनी ते म्हूण कितें करतले उदक ना जाल्यार आनी हेजे डायलोसीस आतां मेन ते घनश्याम बिनश्याम पळय मनीस आसा न्हू ते हिंग कांयच एक्शन घेयना आतां पळय तूं 2.5 वर्सां जालीं लिफ्ट सारकी ना म्हणून ही 2-2.5 वर्सांनी प्रॉपर सारकें केलां आतां तरी ती बटनां कुटू जाताय कळटा का न्हू तरी पूण प्रॉपर सारकें केलें तेणी आनी हो जर पंप गेलो डायलोसीस पेशंटान खंय डायलोसीस करप हेजेर कोण विचार करना सकाळीं येयले मनीस आमी आतां तुमी खंयच्यान येता कितले पयसुल्ल्यान येता थंयसर हांगा पावपाक कितलो टायम लागता 1 वर लागता तुमी कितल्या पावल्ले हांगा स केल्ले डायलिसीस स्टार्ट केलें तर 9 म्हणजे जवळ 3 वरां लेट जाले आमकां स्टार्ट केलें 9 आतां पूण आमी -40 मिनटां आनी मायनस जालें आमची 9 स्टार्ट कर नाल्यार आमी येन्ना भायर सरपा न्हू कळ्ळें न्हू उदक ना म्हणटरी 9 स्टार्ट केली न्हू 6 येता आमी सकाळ फुडें तुमी प्रॉब्लेम असो जालो म्हणून तुमी आनी कोणा बी सांगले बीन कोण लिडर कोण आनी बाकीचे एक्टिविस्टां कोणा सांगले बीन कोणा सांगता आमी 2-3 जाणां फ्रेंड सर्कलांक फोन केलो आमी हांवें जनाक सांगलें मागीर विकास भक्ता सांगलें कळ्ळो तुका न्हू मागीर घोस्पार येयल्लो HO बी कोण मेळ्ळो तुमकां कोण ना HO बी म्हाका कांय खबर ना बाकीचे डॉक्टर बीन कितें आतां आमी कित्याक उलयता तेंचे पर्यंत हें पावपा जाय ही गोश्ट कित्याक मोटर थंय ड्राय घुंवता ताके एक थेंब उदक ना कळ्ळें न्हू हें हांगेन विचारीत जाल्यार सेक्युरिटी ते सांगता हें काम आमचें न्हू आमी हे उपकार करताय म्हूण तुमचे म्हाज्या वयचेर सांगलां आमी बरेपणान करता आमगे काम न्हू म्हण तें ड्युटी म्हाका तें चल्लें हें कांय कळना एक थेंब खंय टाक्यां उदक ना तें कांय टॅक्निशियनाक पळोवन यो म्हणलें म्हळ्यार राती तेंचो हें ऑन केलो ना वाल तो वाल कसो आसा टाकी भरली तशें कोण तरी बंद करपा जाय तो कळ्ळें न्हू तेंचो काल पळय बंद केल्लो थंय परत ऑन करपाक कोण पावलो ना हांव येता पावसान येता सुमार पावलो हांव हिंगा पावल्यार सुय लावपाक टायम येता नाजाल्यार उदक ना आमच्या पयल्यार सुरल्याक एक 7-8 जाणां लायले तेणी ते कशें लायलें तें आमकां तें खबर तितली म्हाका आयडिया ना आमकां मागीर 9:30 सुमार आमकां तिगांचो लायला आमचे अर्दवर करून आमकां लायला आनी दुसऱ्या चान दिला आनी कितें जालें हांवें म्हणलें विचारलें तेका अरे लायना टायम जालो म्हणल्यार तो सांगपा लागलो कांय न्हय चलता आमकां सोयलान बेश्टो दवरला कळ्ळें तुका तें उदक ना जाल्यार खंय तें मुवमेंट जायना सर्कुलेशन जायना तें मागीर सांगलें तेणें हांवें विचार करून पूण त्रास पळय आतां आमी सकाळ 6 येयल्ले 9 डायलोसीस करपा पडलें आमकां उदका लागून तेंचो कोण वाली ना मरे थंय तें उदक सोडपाक कोण ना
आमगे हितूंक युनिटा एक सेक्युरिटी आहलो ताका पासून काडले आमी काडून उडयले ताका तो पयलीं कितें करतालो त्या टँका फुडें वचो टायम टू टायम लायटीचो तुका लोखंडा खबर आसा काणकोणा लायट वयता 10 फावटी तो वयतालो थंय परत टँक भरली तशें परत वचोन हें करी आमी ताकाय काडलो आमगे ते युनिटाक मनशान आतां आमी फोन कोण कोण बेजार येयलो कोण तरी एक्शन घेवपा जाय न्हू हेजेर हॉस्पिटलांत जे पेशंट येतात ते पेशंट मजी मारपाक म्हणून येनात किंवा खंयची मुवी पळोवपाक येनात तर ते पेशंट बरे नाम येतात आनी पेशंटाक बरी सर्वीस दिवप हे हेल्थाचे प्रमुख कारण आसपाक जाय। आयज डायलिसीस करपाक खुबशे पेशंट 6 वरांचेर हॉस्पिटलांत आयले आनी ते जेन्ना भितर गेले एडमीट जाले त्या टायमार तांच्या उदकाच्या टँकान उदक नाशिल्ल्या कारणान ह्या पेशंटाक मोठो प्रॉब्लेम जालो। भायर येवन पयले कडेन कळ्ळें की टँकान जे उदक ना पूण लायटीचे मोटर जे आसात ते मोटर ड्राय चलताले म्हूण। आयज हांगा भरपूर स्टाफ दवरिल्लो आसा गव्हर्मेंटान कारण जे पेशंट येतात त्या पेशंटाक त्रास जावचो न्ही तांकां बरी ट्रिटमेंट मेळची म्हूण जे नोकर दवरल्या ते नोकरशहाचे लक्ष खंय आसा हे मोठो प्रश्न। खूब कडेन फाटी आयकता की काही पेशंट जेन्ना भितर येतात तेन्ना सिस्टरी तांकां तापयतात डॉक्टर खंय बरे उरतात डॉक्टर बरे माणुसकीन उलयतात जाल्यार सिस्टरी खंय तांचेर तापतात भितर गेले जाल्यार ऑथॉरिटी कडेन गेले जाल्यार काही बरें करतात जाल्यार काही तापतात खरें म्हणटा जाल्यार जेन्ना तुमकां गव्हर्मेंट सर्वीस दितात तेन्ना तुमकां कडेन सपूत दिलें उरता की आमी लोकांक पेशंटाक जी आसा ती सर्वीस बरी दितले लोकांचे तापची नात आनी लोकांक बरें ट्रीट करतले म्हूण। पूण जेन्ना असल्या जाग्यांनी चड करून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत जेन्ना येतात तेन्ना पेशंट जो आसा ताका वायट वागणूक दिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर आतां लोक मागतात जे टँकान मोटरांतल्यान उदक चडोवपाचें आसा तें कित्याक लागून चडयलें ना आनी कोणे चडयलें ना आनी जे ड्राय लायटीचे मोटर चलताले ते कोणे चलयले हाची चवकशी आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान करची आनीक जे पेशंट आसा तांकां दिलासो दिवचो असो लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण।